गोंयांतल्या हेर सुवातांनी हॉट मिक्स रस्ते केल्यात, पूण म्हापशा कोल्ड मिक्सिंग रस्ते केले. ह्या घाई बोवाळांतल्या कामांक घेवन म्हापशेकारांनी आमदाराक धारेर धरला. 6 म्हयन्या उपरांताची वेंचणूक मतींत दवरून हें काम केलां. टुगेदर फॉर म्हापसाचो आरोप. म्हापशेकार बरोच तेंप जालो विकासा पासून वंचीत उरल्यात. म्हापसा उदरगतीच्या बाबतींत फाटीं उरला म्हणत कांय तेंपा आदीं टुगेदर फॉर म्हापसाची निर्मिती जाल्ली. ह्या पंगडान पावसा आदली कामां पळोवन आमदाराची धुळाय केली. निकतेच पडलेल्या भर पावसांत बोवाळांत हॉट मिक्स रस्ते केले. फाटलीं 4 वर्सां कांयच केलें ना. आतां कामां करून लोकांक दाखोवपाचे यत्न आमदारान चलयल्यात, पूण करता ते तरी बरे तरेन कर, म्हापशेकार म्हणटात. संपूर्ण गोंयांत हॉट मिक्सिंग करता आनी हॉट मिक्सिंगच्या द्वारे रस्तो करता. पण म्हापशान गेल्या 8 दिसांक कोल्ड मिक्सिंग रस्तो केलो. आनी हो कोल्ड मिक्सिंग हांव कित्याक म्हणटा तर भर पावसान हांगा हॉट मिक्सिंग घातलेलें आसा. आनी हें सगळें आतां शेवटच्या टप्प्याचेर म्हणजे पावस येवपाच्या टप्प्याचेर मे म्हयन्यांत करपाचें कारण म्हणजे येणारी विधानसभेची निवडणूक लक्षांत धरून म्हापशेच्या आमदारान हें सगळें केल्लेलें आसा. बाकीच्या सगळ्या गांवांनी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी गेली 4 वर्सां काम चालू आसा. शिवले पयशे जाल्यार रेग्युलर 2022 पासून काम चालू आसा रस्ते करपाचे. टायम टू टायम ते रस्ते करीत आसा. पण म्हापशा हे मे म्हयन्यांत आनी पावस येवपाच्या टायमार हें करता. दुसरी गजाल म्हत्वाची म्हणजे हांगा जे रस्ते केल्या ते सगळे सब स्टँडर्ड. कित्याक भर पावसान रस्तो हॉट मिक्सिंग म्हणटा पळय ती हायस्ट डिग्री आसता ती 150 आनी मिनिमम डिग्री आसता ती 90च्या सकयल जर जालें जाल्यार ते हॉट मिक्सिंग घालून फायदो ना. तेन्ना हांवें आयकलें आमच्या म्हापशेच्या आमदारान स्टेटमेंट केलो हांगा की ट्रक जे हाडलेले आसता ते परत व्हरोंक मेळना म्हणून. हे सारको स्टेटमेंट चुकीचो. तेणी खरें म्हटल्यार वेवस्थीत नॉलेज हें करपाचें, समजून घेवपाचें आनी मागीर तेणी तो स्टेटमेंट करूंक जाय आसलो. एक्चुअली तें जर थंड जालें जर हॉट मिक्सिंग जाल्यार तें घालून व्हरचो कांयच ना. तेंच्यांनी तो ट्रक परत रिटर्न धाडूंक जाय आसलो त्या प्लांटाचेर. आनी हें तेणी घाई करपाचें कारण म्हणजे 25 मेक दर वर्सा पद्दती प्रमाणे 25 मेक तो प्लांट हॉट मिक्सिंगाचो बंद जाता आनी नोव्हेंबरान तो परतून चालू जाता. आतां नोव्हेंबरान जर चालू जालो जाल्यार तेका ते स्टार्टींग तेका हॉट मिक्सिंग म्हापशा घालपाक मेळचें ना तेच्या हेच्या प्रमाणे कुवती प्रमाणे. आनी तेका लागून तेका हें दिसलें की डिसेंबरान जर इलेक्शन जालें जावं जानेवारीन जर इलेक्शन जालें जाल्यार आपूण फेल ठरतलो म्हणून तिणें घाई गडबडीन तें हॉट मिक्सिंग घालून उडयलें. म्हापशाचो आमदार मागीर आमचे म्हापशाची म्युन्सिपालिटी आनी म्हापशाची जी प्रशासन आहा ती गेट वेल एंड स्लीप वेल जाल्ली आहा. गेट वेल स्लीप वेल म्हणटा कित्याक की म्हापशाचो आमदार जशें जे डिसिजन सांगलें की बरो एक्सरसायज बी करता आनी न्हिदता. आनी मागीर जेन्ना टुगेदर फॉर म्हापसा ऑक्टोबरान 6-7 म्हयने जाले आमी तांकां दिल्ले आमी निवेदन दिल्लें की अशें अशें परिस्थिती जावपाची आहा. तेच्या उपरांत तेणी एक मिटींग घेतली डिजास्टर मॅनेजमेंटाची. म्हणजे डिजास्टर जावचो हांव आमी पयलींच सांगलेलो. आतां आमची एक बारीकशी संस्था तेचेर आमी कलेक्टराक वचून आमी निवेदन दिवन ते जर आमी ते व्हडलो नालो जो नाल्यार म्हापशान उदक येवपाचें तें करूं शकता 8-10 दिसां भितर कलेक्टराचे माध्यमांतून सांगून हें करून जाल्यार आमदाराक काम जायना काय कितें. हे जे सत्ताधारी कावन्सिलर आहा ते फक्त कलेक्शनाकूच भोंवतात काय कितें एजंट. म्हापशेचो आमदार जोशवा डिसोजा हो निश्क्रीय हे सांगपाची वेगळी गरज ना. पूण हांव हें कित्याक सांगता 4 दीस शेण सारयलें म्हणून तो निश्क्रियतेचो स्टॅम्प ताचेर आसा पळय तो वाचपाचो ना. हें ताणें पूर्णपणे लक्षांत धरूंक जाय. आज म्हापशेकारांक सगळ्यांक खबर आसा. आज सगळे एज्युकेटेड म्हापशेकार एलीट म्हापशेकार सगळ्यांक खबर आसा की हे फक्त इलेक्शना कडेन हो नाटकां करता. कित्याक आज जर पळयत खुबशे जाग्यार फक्त म्हापसा बाजार म्हणजेच म्हापसा न्ही म्हापशान करासवाडा येता, म्हापशान खोर्ले येता, म्हापशान मोड्डार येता, सगळे जे आसा ते म्हापशान पडटा. कुचेले म्हापशान येता. आमी जेन्ना चीफ ऑफिसराक मेळिल्ले आनी चेअरमनाक म्हापसा म्युन्सिपालिटीच्या टुगेदर फॉर म्हापसा हे फॉर्म करना उपरांत पयलेच फावट आमी तिका वचून मेळ्ळे आनी आमी निवेदन दिल्लें की प्री मॉन्सून वर्क हे ताबडतोब सुरू करा म्हणून. हें आमी ऑक्टोबरान सांगिल्लें. पूण ताज्या उपरांत सुद्दां तांणी कांयच कानार मनार घेवना आमी सांगून सुद्दां. आनी आतां पावसाच्या तोंडार हे रस्ते घालता आनी रस्तेच घालता न्ही हांगा भायले सोडून ते मार्केटाच्या भायर मार्केटान रस्ते घाला. थंय तुमी जर हेचे कार्याकाराची लायन बी वचून पळयशा
थंय दुसऱ्या दिसा फोडले मरे रस्ते म्हणजे तुम्ही घालता आनी फोडटा ही पॅकेज नवी. म्हापशांतली ती प्री मनसून कामां जावपाक जाय ती ज्या तरेन जावपाक जाय त्या तरेन जावंक ना. आमचो जो आमदार आसा तो टुगेदर फॉर म्हापसा जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना जागो जालो आनी पयलें हॉट मिक्सिंग ताणें सुरू केलें तेन्ना ताणें म्हणलेलें पासून की इलेक्शनाक लागून टुगेदर फॉर म्हापसा एकठांय आयला म्हूण. पण ताजे जर एक हे पळयत जाल्यार ज्या जाग्यार ताणें रस्ते केला हॉट मिक्सिंग केल्या उपरांत थंय ताका पेंटींग करचें आसता, बॉर्डर लायन्स हे करच्यो आसता, सेंटर लायन हे करपाची आसता. कितें हातूंतलें ताणें कांयच करूंक ना. एक दुसरें म्हणजे कितें की आतां आमच्या महेशान सांगलें तशें की तें कोल्ड मिक्सिंग जालां, कितें हॉट मिक्सिंग जावना. पण ताज्याय परस म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड म्हणून एक हे आसता. म्हणजे जो कॉन्ट्रॅक्टर रस्तो तयार करता ताका एक डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड म्हणून आसता की तितल्या टायमान रस्तो पिड्यार जालो जाल्यार ताणें फुकट आपल्या खर्चान तो रिपेर करून दिवचो. ह्या डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडा बद्दल केन्नाच कोण उलयना. खंयचोच कॉन्ट्रॅक्टर हांवें पळोवना की डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियडान ताणें फुकट आपलो रस्तो रिपेर करून दिलो. हो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड कित्याक ते एदर करिना होय प्रश्न जनतेन विचारपाक जाय. आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान तांकां विचारता. हांव एक स्पेसिफीक सांगूंक सोदता की 5 वर्सां एकूच वर्सा आमदाराक जाग येता ती बी म्हणजे लास्ट मुवमेंट जे इलेक्शन येता पळय तेन्ना जाग येता. तशें कावन्सिलरांकूय तशेंच सेम 4 वर्सां कांयच येना. जेन्ना 1 वर्स तेंचें उरता पळय तेन्ना तेंच्यांनी आख्ख्या वाड्यार भोंवप आनी घरांनी भोंवप आनी विचारप कितें डिफिकल्टी आहा. 4 वर्सां येयनात ते 4 वर्सां आमकां तेंच्या दारार वयचें पडटा.